नमस्कार, पळूया अपडेट खबरो. नेपाळाची संकटा थांबनात. आयतारा आनीक एक भूकंप. सोपिल्ल्यांचो आंकडो 3,300 वयर. 6,500 वयर जखमी. बिहार धरून पूर्वोत्तर भारतान 65 गेले. 250 जखमी. नेपाळातल्या भूकंपान अंडर-14 भारतीय फुटबॉल टीम अडकल्ली. टीमीन गोंयचे 4 फुटबॉलर. एव्हरेस्टाचेर साखळेचो ट्रॅकर अडकलो. मात सुरक्षीत. 5 गोंयकारांचो गट नेपाळ सावन पावलो दिल्ली. देवळा इगर्जीचे हॉलांनी लग्न मुजी काजरा पडटली म्हारग. देवळा चर्चीच्या हॉलांक आता लायटीचे बिल कमर्शियल दरान. मीटर रिडरांकडच्यान खात्यान मागलो रिपोर्ट. मिकी कडेन आसात 2 पासपोर्ट. मडगावच्या कोर्टान याचिकादाराचो दावो. मिकी आड FIR घालपाक लावचो म्हूण कोर्टा मुखार मागणी. सरकारान नेमलो खासा सरकारी वकील. आणि गोय फुटबॉल डेव्हलपमेंट काउन्सिलाच्या जोड पालवान युवाचो 3रो समर फुटबॉल कॅम्प मळ्यात सुरू. 14 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक फुटबॉल प्रशिक्षण. खबरो विस्तारान. नेपाळाची संकटा थांबनात. आयतारा कोडारीक 6.7 ताकीचो भूकंप जालो. कोसळिल्ल्या बिल्डिंगा पोंच्यान 3,300 वयर कुडी काडल्यात. सोपिल्ल्यांचो आंकडो आनीकय वाडूं येता. 6,500 वयर लोक जखमी जाल्यात. भारतान नेपाळान बचाव कार्या खातीर खासा विमानां आनी हेलिकॉप्टरां सयत NDRFच्यो टीमी धाडल्यात. 2,000 भारतीयांक नेपाळांतल्यान परत हाडले. भूकंपान बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल मेळून 65 जाण सोंपल्यात. सुमार 250 लोक जखमी जाल्यात. कोटरी वाठारात आयतारा आनीक एक भुंयकाप जालो. ताची तीव्रता 6.7 आसली. 5,000 परस चड लोक जखमी जाल्यात. हो आंकडो आनीक वाडूं येता. भुंयकापाचो धपको बशिल्ल्यान लोकांक आदार दिवपा खातीर भारत सरकारान खासा मोहीम उगडल्या. त्या खातीर वेगवेगळे साहित्य घेवन संरक्षण मंत्रालयाची विमानां नेपाळात गेल्यात. केवल काठमांडू और नज़दीक के आ रहे हैं, लेकिन रिमोट एरिया में अगर कुछ जरूरत होगी तो वी विल प्रेस इन any kind of assistance as already communicated and stated by Prime Minister. हाँ, बिहार में भी सिविल जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनको मदद करने को मैंने आर्मी को डायरेक्शन दिए. जो लोकल वहाँ के मिलिट्री यूनिट्स है वो कर लेंगे जैसी उनको जरूरत है. भुंयकापाक लागून लोक सामके भिल्यात. घरां आनी बिल्डिंगो पडिल्ल्यान हजारांनी लोक बेघर जाल्यात. अगर आप उसको अपनी आंखों से देखते हैं, उसके जो दहशत होती है वो महसूस करते हैं, तो आपको लगता है कि हर बार अगर आप चलते भी रास्ते में तो आपको लगता है कि ये धरती हिल रहा है और कहीं ये फटने वाला है. 3 घंटे के अंतराल पर देख रहे हैं, मतलब हल्का सा कंपन हो ही रहा है. कल के जिस तरह कल 11:55 में भूकंप आया था, जो सबसे बड़ा भूकंप तो वही हुआ, लेकिन उसके बाद से हर 3 घंटे पे देख रहे हैं कंपन है ही है यहाँ पे. हम लोग को भूकंप से इतना मतलब परेशान हो गया है कि जहाँ भी जाते हैं, जब भी जाते हैं, ऐसा महसूस होता है कि वो दोबारा फिर आएगा. उत्तर भारतात जायत्या सुवातींनी भुंयकाप जालो. पश्चिम बंगाल, बिहार आनी उत्तर प्रदेश या राज्यांनी भुंयकाप जालो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. नेपाळातल्या भूकंपान अंडर-14 भारतीय फुटबॉल टीम अडकल्ली. ह्या टीमीन गोंयच्यो 3 चलयो फुटबॉलर आनी कोच आसा. याशिका गडेकर, सौम्या मुकुंदन आनी सुष्मिता जाधव ही गोंयची 3 प्लेयर आनी बायलां अंडर-14 कोच नेपाळान अडकल्ली. आयतारा सांजे सगळे टीमीक विमानान भारतान हाडली. त्या शिवाय माउंट एव्हरेस्टाच्या वाठारांत ट्रेकिंगाक गेल्लो साकेचो देवेंद्र गुरव हिमपातान अडकल्लो. तो सुरक्षीत आसा आनी तो आपल्या फामिलीच्या संपर्कांत रावला. त्या शिवाय 5 गोंयकारांचो गट नेपाळा सावन दिल्ली पावला. तातूंत तळगांवचो एकलो आसा. नेपाळान भूकंपाक लागून भारतीय चलया फुटबॉल टीमीन आशिल्ले गोंयचे 3 प्लेयर आनी गोंयचेच कोच अडकल्ले. टीमी बरोबर चौगाय आयतारा सांजे दिल्ली पावले. असोसिएशनाचो अध्यक्ष एल्विस गोम्स भारतीय टीमीची कोच मेमोल रॉकीच्या संपर्कांत रावला. AFC अंडर-14 चलया सर्ती खातीर भारतीय टीम नेपाळात गेल्ली. भारताच्या 18 प्लेयरांचे टीमीन 3 गोंयची प्लेयर आसात. आशिका गडेकार, सौम्या मुकुंदन आनी सुष्मिता जाधव ही गोंयची 3 प्लेयर ते टीमी बरोबर नेपाळान अडकल्ली. आमकां इन्फॉर्मेशन ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशनान दिला ते प्रमाणे ती सगळी सुरक्षीत आसा आनी बरे भशेन पावतली ती गोंया, कांय प्रॉब्लेम ना.
ती स्टेडियमार असली थंय जेन्ना इन्सिडंट जाला तेंची ती थर्ड प्लेसीक मॅच असली. दिल्ली पावल्या उपरांत कोच मेमॉल रॉकीन भूकंपा वेळार थंयची परिस्थिती सांगली. The stadium was fully shaking. I just realized, oh, it might be a stadium crash. I don't know. I just told the girls to run out, and all the girls ran to the ground, and they were all sitting down. More than 5.5 hours, we were on the ground. We were sitting. We were like, but still, it was not controllable. The full ground was moving. The entrance was broken. The stadium was cracked. But still, we were safe enough. So I don't think we had any problem in the stadium. But again, it was a fear what we all, children and me as a coach and my assistant, all the staff went through. इतले मजगती साखळेचो देवेंद्र गुरव माउंट एव्हरेस्टाच्या वाठारांत ट्रेकिंगाक गेल्लो. भूकंपाच्या नेटार सध्या माउंट एव्हरेस्टाचेर हिमपात जाल्ल्यान तो थंय आडकला. मात तो सुरक्षीत आसा आनी फामिलीच्या संपर्कान आसा म्हूण सुत्रां सांगतात. माउंट एव्हरेस्टाचे बेज कमांडा कडच्यान नेपाळान काठमांडू सावन दिल्ली पावंक 4 ते 6 दीस लागू येतात. गोंयचो एडव्हेंचर प्रमोशन कमिटीचो अध्यक्ष मनोज जोशी सध्या कुल्लू मनाली वाठारांत आसा. मात तांकां भूकंप बादिल्लो ना. गोंयचे 40 भुरगे 5 मेक थंय ट्रेकिंगाक वचपाचे आसात. प्रुडंटान ताका माउंट एव्हरेस्टाच्या वाठारांतले परिस्थितीचेर विचारले. तो म्हणटा भारतांतल्यान खासा विमानां वा हेलिकॉप्टर्स धाडून तांकां परत हाडपाची वेवस्था जावं येता. तांकां आनीक तसो मार्ग कांय ना, कारण थंयच्यान चलत येतलो जाल्यार 7 दीस लागता बेस कॅम्पा वयल्यान हांगासर सकयल पावतलो जाल्यार 7 ते 8 दीस मिनिमम. सो तांकां थंयच्यान पिकअपच करचें पडटलें. थंयचो रूट बी सगळो जर काबार जाल्लो आसा जाल्यार तांकां थंयच्यान एअरलिफ्ट करचें पडटलें. एअरलिफ्ट ओन्ली हेलिकॉप्टर्स कॅन पिक देम अप. इतले मजगती नेपाळान आडकिल्लो गोंयचो 5 जाणांचो गट सध्या दिल्ली पावला. तातूंत ताळगांवच्या एकल्याचो आस्पाव आसा अशें सुत्रां सांगतात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट दिनेश करपे. देवळा इगर्जीतले हॉलांतली लग्नां काजरां म्हारग जातली. देवळा चर्ची सारकेल्या धर्मीक आस्थापनांच्या हॉलांक आतां लायटीचे बिल कमर्शियल दरान लागतले. पयलीं धर्मीक सुवातींक घरगुती दरान मेळटा तीच वीज हॉलाक वापरतले. देवळा हॉल पयशे घेवन कमर्शियल गजालींक भाड्यान दितात म्हूण तांकां कमर्शियल दर लागतलो. वीज खात्यान सगळ्या मिटर रिडरांक धर्मीक आस्थापनांचे कमर्शियल वापराचेर हॉल सोदून काडून रिपोर्ट दिवंक सांगला. उद्देगांकूय पीक आनी ऑफ पीक अवर्स अशे वेगळे दर पत्रक केला. जॉयंट वीज रेग्युलेटरी आयोगान गोंयचे वीज खात्याक लायटीचे दर 14% वाडोवंक मान्यताय दिल्या. तातूंत घरगुती वापराबरोबर बाकीच्याय वेगवेगळ्या विभागांनी दर वाडयल्यात. देवळा, चर्ची सारकेल्या धर्मीक आस्थापनांक सरकार घरगुती दरान लायट दिता. तांच्या हॉलांकूय तेच दरान लायट मेळटाली. हॉलांचो कमर्शियल वापर जाल्ल्यान तांकां कमर्शियल दर लागतले. वीज खात्यान सगळ्या मिटर रिडरांक धर्मीक आस्थापनांचे कमर्शियल वापराचे हॉल सोदून काडून रिपोर्ट दिवंक सांगला. उद्देगां खातीर आतां दर पत्रकान वेगळी येवजण केल्या. सकाळी 7 ते रातची 6 वरां मेरेन सद्याचो दर, उपरांत पीक अवर्स म्हणजे सांजेची 6 वरां ते रातची 11 मेरेन सद्याच्या दरा परस 20% चड दर लायतले जाल्यार रातचे 11 वरां ते सकाळी 7 वरां मेरेन सद्याच्या दरा परस 10% कमी दर लायतले. थारायल्ले बाकीचे दर अशे: शेतकी वापर सद्याचो दर किलोवॉट वराक 120 पैसे, वाडयल्लो दर 130 पैसे. संरक्षण आस्थापनांक किलोवॉट वराक 330 पैसे, वाडयल्लो दर 370 पैसे. तात्पुरते कनेक्शन सद्याचो दर 7.5 रुपया युनिट आनी वाडयल्लो दर 9.90 रुपया युनिट. ह्या बरोबर कमी येणावळ आशिल्ल्या घरांक दिल्ल्या कनेक्शनाचे म्हयन्याचे बील 27 रुपया 50 पैसे वेल्यान 30 रुपया इतले वाडला. आतां सरकारान देवळां आनी इगर्जीचे हॉलांक कमर्शियल दरान बील लावंक सुरू केल्यार लग्नां, मुजी आनी काजरां सारकेल्या सुवाळ्यांक हॉलांचे भाडे वाडटले इतले खरे. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट दिनेश करपे. विराम.